पर्यटन जर वाडटलो ट्युरिजम जर वाडटलें जाल्यार हांगा जास्त विमानां येवपाची गरज आशिल्ली. मुरगांवचो दाबोळेचो जो एअरपोर्ट आशिल्लो तो डिफेन्साचो एअरपोर्ट आशिल्ले कारणान आमकां कमी वेळ मेळटालो. त्यामुळे चार्टर विमान आसूं दी किंवा अशी विमानां आसूं दी उतरपाक मेळनाशिल्लें, परत धाडची पडटाली. म्हणून आमी दुसऱ्या एअरपोर्टाची तयारी, गोंयचो जो विकास आमचो आनी गोंयांत लोक येवंक सोदतात. गोंयचो निसर्ग, गोंयचे बीच, गोंयचे लोक जे इतले हे आसात की तांकां लागून ट्युरिजम वाडला. आनी ती जी हॉस्पिटॅलिटी आसा इतकी उत्कृश्ट जगात खंय तरी वाह अशी जाता. आनी म्हणून आमी दुसऱ्या एअरपोर्टाची तयारी केली. हांव जेन्ना सिव्हील एविएशन आशिल्लो तेन्ना हो सायट आमी पास केली. एक सावथ गोंय आशिल्ली, एक नॉर्थ गोंयची मोपा आशिल्ली. आनी म्हणून आमच्या मतदारसंघात ही जाली जाल्यार निश्चितपणे ताचो फायदो म्हणून सगळ्यांक जातलो म्हणून ती जाली. आनी सगळ्या तरेचे इन्स्पेक्शन रिपोर्ट सगळे तयार जाले. आनी हांगा आमचे भारतीय जनता पक्षाचे सरकार मनोज पर्रीकर त्यावेळेस मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी त्या वेळाचेर सगळी पास जावपाचे काटार उरलेली. त्यात आमचे सरकार गेले आनी त्या 10 वर्सां काँग्रेसची सरकार आयले. 2014 जेन्ना परत मोदीची सरकार आयले तेन्ना आमी हो एअरपोर्टाचें काम सुरू करून आज तो कंप्लीट जालो आनी खुबश्यो गोश्टी, खुबश्यो विकासाच्यो गोश्टी आज जातात. त्याच बरोबर हांव जेन्ना आयुष मंत्रालयात लागीं ताका तितूंत ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेद सगळ्यांचो उल्लेख जालो आनी त्या उल्लेखाचो जवळ 305 कोटीचो प्रोजेक्ट, हो प्रोजेक्ट साकार जालो, हांवें सुरू केलो आनी कोविडाच्या हातूंत सुद्दां आमी काम करून कंप्लीट केलो. आनी आज ते खूब लोकांक आयुर्वेदा पद्दतीन इलाज मेळटा, तरेतरेचे कॉमन दुरुच्या ते बरे जावन घरा वतात आनी एक खूब फायदो गोंयकारांक आनी आमच्या खास करून आमच्या लोकांक तयार जालो. एक नॅशनल वॉटर